भाऊ तुका प्रश्न आसा म्हजे 3 प्रश्न आसा. सगळ्यांत ज्येष्ठ तूं भाजपाचो कार्यकर्तो आनी ज्येष्ठ नेतो 6 फावटी तुमी निवडून आयल्याक. लोक विचारतात श्रीपाद भाऊ खंय आसा काय म्हणून. लोक रस्त्यार आयल्याक. तुवें जे आतां जे सगळें सांगलां, जे उदकाचो प्रश्न आसा, पंचायतीक ग्रामसभेक लोकांक घेवन हे विचार आमी फुडें व्हरतले म्हणून. आज आरंबुलधर, सांतांद्रे, मागीर चिंबलचे लोक 15 दीस जाले आज रस्त्यार आसा. तूं एक खासदार म्हणून एक दीस पूण गेला काय म्हणून तेंचे फुड्यान जे तेंचे एक हे जे काही हे आसा म्हणजे एक धोरण जे आसा सांगपाचें म्हणल्यार सरकार जे करता त्या लोकांचो सगळो राजकीय विचार करूनच करता. तांचे कितें म्हणणें आसा हे सगळें करचे पयलीं तांणी सरकारा कडेन येवचें, उलोवचें, तांचे कितें अडचणी आसात. कारण काही काय म्हणटा सरकारा कितें 100% बरोबर आसतलो ना. अशें जेन्ना कन्वर्सेशन जातलें, डिस्कशन जातलें तेन्ना कितें खरोखर चुकीचे विशय आसा ते समोर येतले. आनी मग एकदम जो प्रोजेक्ट आसा ताका विरोध करप. विरोध करूंकच जाय. विरोधा खातीर विरोध आसूं न्हय ही सरकाराची भुमिका आसा. आनी म्हणून कोण आंदोलनात बसला तोच खरो हे केन्ना ठरतले जेन्ना ते डिस्कशनाक येतले, उलयतले आनी जे कितें जातलें बरें निश्कन जातलें. सरकार खंयच्याच गोश्टीक अडमण ना. राज्य सरकार ह्यो सगळ्यो सगळ्यांचे आयकून घेवन तातूंत निर्णय घेवपाची भुमिका सरकारान आपली भुमिका ऑलरेडी सांगिल्ली आसा. आनी राज्य सरकारचे प्रतिनिधी जाचे हे सगळे गोश्टी पळयतात. आनी म्हणून हो विशय कितें सगळ्यांक सोडून दिलो अशें ना. आमी ह्या सगळ्या गोश्टी आनी कसलेय सरकारच्या विरोधान जेन्ना कोणी बसता जाल्यार त्या हातूंतल्यान तेतून बसले नंतर ही गोश्ट पयली जावं ती करनासतना जाय. सरकार जेन्ना हांव सरकाराचो मनीस, हांव रुलींग पार्टीचो मनीस, हांव ते जेन्ना सरकार ठामपणान विरोध करता जाल्यार ताका काही हे आसा राज्य सरकार आसा. राज्य सरकार नंतर गरज पडल्यार केंद्र सरकार सदांच राज्य सरकाराक लोकांक सपोर्ट दिवपा आसाच आसा. म्हणून आमी ना अशें ना. तो योग्य पद्दतीन विशय सोडपा खातीर आमचे सरकार राज्य सरकारा बरोबर समन्वय आसता. लोकांनी कितें आपले सपोर्ट दिवचो अशें आमची ना भाऊ. हो तुवें म्हणलं पळय राज्य सरकार आसा. आज ते 15 दीस जाले तुमचो सरकारचो एकूय प्रतिनिधी तांचे फुड्याक वचूना. एक विशय जालो. एक मिनीट. मागीर तूं तुका ते वोट मारतात दक्षिण हांगा नॉर्थ गोवाक तूं निवडून येता, सगळे वोट मारता. तूं तेंचे हे ज्वलंत आतां आडफोडा इन्सिडंट जालो, 25 जाण मेले, थंय तूं पावना. मागीर आरंबोलचे लोक हे जाले. आतां हे 15 दीस जाले उपोशणाक बसल्याक तेन्ना खंयची पंचायत आयकना. एक जाली पंचायत. तुमी पंचायत सांगता पंचायत चलता जी भाजप पंचायत म्हणून चलता. दुसरो म्हाजो प्रश्न आसा, लोकसभेक खासदार कॅप्टन विर्याटो हेणें गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळचो म्हणून एक बील मांडला आनी तेणें अशें आवाहन केलां तुजोय सपोर्ट जाय ताका. मागीर आमचो राज्यसभेचो MP आसा सदानंद शेट ताणवडे, तेजोय सपोर्ट जाय. हेजेर ते स्पेशल स्टेटसाचेर तुजें मत कितें. आनी तिसरो पयर जे गोंयचो एक माजी आमदार आनीक जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें लोकांक कॉल केले. गोंयचें जे डिस्ट्रक्शन चल्लां 39A आनी 17(2) अंडर गोंयचें निसंतान करता हो सरकाराचो TCP अंडर, तेजी तुजी मत कितें. ही गोश्ट आमी मेळना अशें कांय ना. आमी क्लियर ऑलरेडी केल्लें आसा. जी गोश्ट सरकाराच्या विरोधात ज्यो काही गोश्टी आंदोलन चलता त्या आंदोलनाक आमी सरकार तांकां आमंत्रण दिता. ह्यो तुमचे कितें आसा ते डिस्कस करा म्हणून. त्या प्लॅटफॉर्माचेर आमी सदांच आसतात. तांचे काम ताणें करचें, आमचो विरोध ना. आमचें म्हणणें इतकें योग्य प्लॅटफॉर्माचेर तो विशय सोडपाक जाय. दुसरी गोश्ट तुवें म्हणली की हे इन्सिडंट जाले. आमची ड्युटी म्हणजे 2 ऑफिसां दिल्ली आसात. खासदार म्हणून आसाच आसा, त्या बद्दल कसल्योच ना. आनी त्या जेन्ना एक्सिडेंट जाता, जे एक्सिडेंट आमी हांगा आसात, फॉर एक्झाम्पल लेव्याची जात्रा जाली आनी कितें एक्सिडेंट, आमी तेन्ना निश्चितपणे आसतात. जेन्ना गोंयांतच ना तेन्ना त्या राज्यांत आमी हजर रावंक शकना. राज्य सरकार आमचे सगळ्यांचे प्रतिनिधित्व करता. खंय राज्य शासनाची खंयच उणीव तांणी खंय निर्माण केला अशें कांय ना. तो मनात विशय धरपाचो ना अशें म्हाका दिसता. तुमी इतले पर्टिक्युलर रावं नाका. हांगा आसल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी राजकारण म्हणूनच न्हय, समाजकारण म्हणून सुद्दां आमी प्रत्येक गोश्टी आमचें जें योगदान दिता तें भितर दिल्लें आसा. तिसरी गोश्ट जी फर्दीत आनी जें कितें सांगलां तें ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्लें आसा ऑलरेडी. जो काही जें कितें जालें तें काही जर चूक आसत तर सरकाराक गरज दिसची ना तें विड्रॉ करपाक.
आणि म्हणून लोकांच्या हिताच्या आड जर कितें आसा तर सरकार सदांच तयार आसा आपली भुमिका एक पावल फाटी घेवपाक तर काय ना म्हणून तातूंतल्यान हे कितें काही आज परिस्थिती दुसरी बाजू आसता प्रत्येक विशयाची दुसरी बाजू आसता आणि म्हणून हे सगळ्या खंय ते पर्यावरणाचो रास जावन गोंयचे हे जावन कोणाकच गोंयचे वायट जाल्ले कोणाकच नाका आमी सुद्दां राजकारणांत तेच खातीर येयला की गोंयचे सामान्य मनीस अंत्योदय म्हणून सामान्य मनीस हो हे सगळे तरेच्यो सुविधा ताका मेळपाक जाय ही तकले धरूनच आसा पूण ह्या सगळ्या मोठ्या ते फाटे फुडें जाता तातूंत ते जायना म्हणून ताका सुदारणेचो आमी सदांच भारतीय जनता पार्टी ओपन आसा सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी चुकलो जाल्यार सुदारपाक ओपन आसतली आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान जे जे कितें जाता तातूंत भारतीय जनता पक्ष आपल्या हट्टान कितें तरी करता अशें केन्नाच जावना हेजे फुडें घालतली स्पेशल स्टेटसाचें तुजें मत कितें स्टेटसाचो आसा पळय जे घटनेचे जे आसा हांव ताका थँक्स म्हणटा म्हाका तो मेळिल्लो परसय आमची चर्चा जाल्या आणि खरें जर स्पेशल स्टेटस म्हणून खरें म्हणशीत जाल्यार घटनेक असो स्पेशल खंयच्याय स्टेटीक स्पेशल स्टेटस दिवपाचें खंयचेंच हें ना काही रूल ना किंवा काय ना गोंय गोंयाचें जर कल्याण जाता आनी हितून जर जाता आमी ताजे बरोबर निश्चितपणे आसता ते रुलांक जातले एज पर कॉन्स्टिट्यूशन तें जर आसा जाल्यार ते गोंयांक येवंकूच जाय असो आमी आमची मागणी आसता TCP अंडर 39 आनी 17(2) जे ना एक तुमी हे जे आतां पळय सांगला पळय न्ही हय आमची पत्रकार परिषद आम्ही सगळो विषय दवरला ना ह्या विशयाक संदर्भाकच आसा ते दोतोर राव म्हाजे प्रश्न आसा पळय ह्या तेका संदर्भात त्याच्याच संदर्भात ते करमळ्यात हांगसर चिंबल तळ्यार म्हणून ते तळें आसा पळय तेंचेर ती जीवनदायिनी म्हणटा हो तुमी जो प्रशासन स्तंभांनी युनिटी मॉल जो प्रोजेक्ट हाडटात ते हाडीत जाल्यार तेंची संपूर्ण लायफ जीवनदायिनी नश्ट जातली म्हणटा तेजेर तुजें कितें कोण एकटो कितें म्हणटा एकटो न्ही आज कितले जाण बसल्यात ते संपूर्ण गोंयचो विशय न्ही संपूर्ण जो प्रोजेक्ट सरकारान घेतला आनी म्हणून कोण एकटो म्हणटा ताजेर निश्चितपणे डिस्कशन जावंक जाय हें जावं जाय खरेंच आमी पयलींच म्हटलां खरेंच तर ते हाज्या तुमी म्हणटा ते खरें आसा जाल्यार सरकार केन्नाच खंय तरी हे जावचें ना आपूण म्हणटा तेच करायचें केन्नाच ह्या गोंय सरकारचें हें कांय ना त्यामुळे आमी चर्चा करूया तो प्रश्न सोडूया कॅचमेंट एरिया आसता न्ही खंयच्या तळ्याचे ते रिझर्व करचे अशें दिसना कारण Definitely कॅचमेंट एरियास आसा न्हू थंयसर कन्स्ट्रक्शन येता कारण ते रिझर्वड आसना आणि तेजे खातीर मागीर खंय तरी प्रॉब्लेम जाता असो तो एक्झाम्पल आतां ताणें दिला न्ही तयार लेखाचो सो तो सेम प्रॉब्लेम आहा एक्चुअली तयार लेखाच्या संबंधान म्हाका बायोडायवर्सिटी बोर्डान ऑलरेडी ते जे आसा ते नोटिफाय केल्लें आसा आनी त्या संबंधान ऑब्जर्वेशन कंपेर केल्लें आसा सो त्याचो अजिबात ह्या सरकार कन्सर्न आसा तयार लेखार क्लियर आसा ते बायोडायवर्सिटी तूं गेले जाल्यार बायोडायवर्सिटी बोर्डा भितर तुका ते मेळटलें नोटिफायड केल्लें आसा सो जातलें थँक्यू सो पळया